ओके मारियन बाब कितें आसलें आयज तुमी पुलीस स्टेशनार येयले हांगा पणजे पुलीस स्टेशन? सर हांव पणजेच्या पुलीस स्टेशनार टावन पुलीस स्टेशनाचेर येयलां. ह्योक म्हाका एक रिमांयडर म्हणून ह्योक सपनेश शेल्लेकारान हें दिलां म्हाका इन्वर्ट करूंक. सो हें एक कंप्लेन आहा, कंप्लेन डेटेड 22/09/2022 रिगार्डींग हर्टिंग ऑफ रिलीजियस सेंटिमेंट. ना द कंटेंट ऑफ दॅट कंप्लेन म्हाका हें ना म्हायती ना, पूण हें म्हाका रिमांयडर म्हणून म्हाका हें करपाक दिलां. आतां हो दिवपाक कारण म्हणजे कितें, 17 तारखेर म्हाका बिचोलीम पुलीस स्टेशनाचेर आपयल्लो म्हजो स्टेटमेंट घेवपाक. बिकॉज हांवें एक फेसबुकाचेर व्हिडिओ अपलोड केला म्हणून. ओके, हांवें तो अपलोड केल्लो कहो हांवें एकल्यानूच करूंक ना, जे सगल्यांनी अपलोड केला पळय तो शेअर केला म्हणून हांवें तो म्हाका हें बरो इतलो कितें जालां म्हणून तितून कांय ना म्हणून हांवें तो शेअर केलो म्हज्या फेसबुकाचेर. ऑन दॅट कॉन्टेक्स्ट म्हाका शंकर पोलचीचो पळय तो राखणदार कितें हें म्हणून. सो हितून हांवें कोणाचें सेंटिमेंटूय दिवंक ना. तेन्ना म्हाका तिका सपोर्टाक जाय हें करपाक, म्हाका कॉन्फिडन्स दिवपाक पुलीस स्टेशनाचेर जाय ते तांणी येयले थिंगा. आनी तितून मदीं एक सपनेश शेल्लेकारूय म्हज्या बराबरी रावलो आनी तेणें आपणाचो स्टेटमेंट दिलो. आनी तेन्ना तें कोण येता कितें तेणें 22/09/2022 कंप्लेन दिल्ले तेजेर एटले हेचेच बेजिकाचेर ते कितें हें घेवंक ना ते म्हणजे केन्नाच इन्क्वायरी जावंक ना तेची नो म्हणून स्टेटमेंटूय जावंक ना. सो तेणें कितें केलें, बिचोलेमूय तेणें हें केलां, रिमांयडर दिला आनी म्हाका म्हणूंक लागलो पणजे वयता आसतना हो दी व्हरोन. सो आयज हांवें म्हज्या व्हेकलान उरलो आनी म्हाका उगडास नासलो. तो आयज हांवें येवन हो पणजे हितून टावन पुलीस स्टेशनाचेर हांवें हो हें केलां, दिला. ओके, आतां हेचेर कितें एक्शन घेता आनी कितें हेचेर हें करतले पळय ते ऑथॉरिटी दिता. ओके, आनी बिचोलीम पुलीस स्टेशनान कितें सांगलें तुमकां तेन्ना? बिचोलीम पुलीस स्टेशनाचेर सांगलां आमी हें करतले म्हणून, तेजेर कितें आहा पळय तें आमी पळयतले म्हणून आनी फुडली कारवाय कितें आहा पळय ती करूंक जाय ती करतले म्हणून. तुमकां डायरेक्ट कॉल येयल्लो पुलीस स्टेशनांतल्यान? म्हाका हिंगा ओल्ड गोवा सोट्या म्हज्या हेचेका लागून म्हाका ओल्ड गोवा सोट्या तांकां वायलस येयलो आनी म्हाका फोनाचेर तेणें सांगलें बिचोले 17 तारखेर 10:30 तुवें बिचोले पुलीस स्टेशनाचेर वचोंक जाय. ओके, हांव काडलो आनी हांव गेलो थिंगा आनी जायते जाण बरे मागपी थिंगा म्हज्या बराबरी येयल्यात. पूण न्ही हें नासलें तितून कांय व्हडलें हें नासलें पळोवपाचें म्हटल्यार. म्हजो स्टेटमेंट घेतलो, म्हाका कोणें कितें विचारूंक नासलें तें विचारलें, हांवें ताका सांगलें आनी तेज्या उपरांत येयलो भायर. तितून हेचें कांय नासलें, हांवें कोणाचें सेंटिमेंटूय दुखोवंक ना. हांवेंच आनी एक फावटी सांगता, हांव मनीस हें म्हणटा पळय तो हांव ह्युमॅनिटी इज माय रिलीजन आनी हांव सगळ्या रिलीजनाक रिस्पेक्ट करता. आनी हितून हांवें शेअर केला म्हणून म्हाका हिंगा हें येयलें, कंप्लेन जालें म्हजे हेचेर. पूण स्टेटमेंट घेवन म्हाका कांय हॅरेसमेंट ना, कांय हें करूंक ना. पुलिसांनी आपणाची सायड हें केली. आय वॉज सॅटिस्फायड, दे वर सॅटिस्फायड विथ माय आन्सर आनी इतल्यानूच हें जालें. जस्ट टू इन्क्वायरी आनी एक सिंपल स्टेटमेंट. ओके, दॅट राखणदार पोस्ट रायट? या हेचो आमचो शंकर पोलीस. आतां तोय म्हणून जालो म्हज्या पयले जायते जाणांनी पोस्ट हें केल्ले, शेअर केल्ले ते. पूण म्हज्या हेचेर हांव कहो व्हायरल जालो पळय तो आनी बिकॉज ऑफ दॅट फुचे म्हणल्यार म्हजेंच नांव येतालें. मे बी ताका लागून हांवें कोणाचें सेंटिमेंटल हर्ट जावपाक म्हणून हें करूंक ना. तो जस्ट म्हाका तितून कांय हांवें 2-3 फावटी हांवें पळयलो, तितून म्हाका कांय वायट हें जावंक ना, दिसोंक ना बाबा कोणाक रिलीजियस हर्ट जाला कितें जाला. आमी राखणदार, आमी ताका गांवप्रूस म्हणटा, और आमी राखणदार एका टायमाचेर आसता कित्याक आमी इश्यू घेवन येता. सो वी आर सेम पळय, हितून हें कांय ना. आतां दुसरें म्हाका कांय दिसता हें पडोंक ना. तुमकां कितें दिसता पळय, तुमकां अशें पॉलिटिकल कितें इश्यू हें केला अशें? इलेक्शनाचो टायम आसलो न्हू तो, इलेक्शनाचो टायम आसलो म्हणून पॉलिटिकल इश्यू जाता आसतो. बट तुमी कितें सेंटिमेंट हर्ट जालो कितें मेसेज दिवपाक सोदता लोकांक? हांवें ऑलरेडी दिलें. पळय हांव म्हजो रिलीजन ह्युमॅनिटी आनी हांव सगळ्या रिलीजनाक रिस्पेक्ट करता. आयचो दीस लेगून हांवें केन्नाच कोणाचेर म्हणून टिका करूंक ना, केन्नाच पोस्ट घालूंक ना कोणाचेर आनी केन्नाच हांव वायट शब्द दिना. केन्नाय भासाभास जाले आमच्या मदें, आमच्या फ्रेंड सर्कला मदें, दॅट डज नॉट मीन दॅट आमी भायर हें करता म्हणून. आमच्या मदें केन्नाय उलयता तें आमी हितून. पूण हांवें पब्लिकान आनी कोणाकूच आयचो दीस लेगून हांव एक सिनियर सिटीजन जालो आनी हांवें ब्रॉट अप इन हितून जॉसपणाच्या हितून आनी हांव हेच्या फुडें सेंटिमेंटल हर्ट
सेंटिमेंट हर्ट कोणाचे करपाकूच ना न्ही. आय रिस्पेक्ट ईच अँड एवरी रिलीजन. थँक्यू सर. थँक्यू.